पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमी पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमी पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमी पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाची माये, ए देवाची माई, हे म्हजें नमान हे म्हजें नमान तुका तुका गाब्रियाल बोडव्यान गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या केलेल्या नमना सांगाती नमना सांगाती मानून घे. मानून घे. नमान कृपेन बोलले, नमान कृपेन बोलले, हे म्हजें नमान हे म्हजें नमान तुज्या तुज्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां जावं म्हूण जावं म्हूण हांव अंतरेकता. हांव अंतरेकता. हे संस्थेल्यांचे हे सोंसतल्यांचे बुजवणदारे बुजवणदारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तुका तेन्ना तुका संतोष भोगलो. संतोष भोगलो. त्या संतोषान त्या संतोषान हांव मागतां हांव मागतां तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे. मेळून घे. ह्या पासत ह्या पासत हांव सगल्यो हांव सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनदा खातीर अनदा खातीर केल्ल्यो केलेल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन हांव तुजे कडेन कोतकोत्यान मागता, कोतकोत्यान मागता, च्या कोतकोत्यान च्या कोतकोत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान लासतालें. मोगान लासतालें. म्हजी म्हजी खालती मागणी खालती मागणी आयकून घे आयकून घे आनी म्हजे आनी म्हजे मागलेले उपकार मागलेले उपकार म्हाका म्हाका मेळय. मेळय. आमेन. आमेन. भलायकेची सायबिणीक दिसपटी नव्यानाची मागणी पयलो दीस. हे निश्कोडोंक आंकवारी, निश्कोलो काकवारी, देवाचे हे देवाचे वोडते रोचणे व्हडले रोशणे सोड पोदवेदारान सोड पदवेदारान तुजे सवें तुजे सवें व्हड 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 वस्तू केल्यात. वस्तू केल्यात. जशें ताणें जशें ताणें संवसार रचतना संवसारांत आसतना सगळें उदक सगळें उदक दर्यान जमयलें दर्यांत उडयलें तशेंच तशेंच ताणें ताणें आपली दौलत आपली आनी सोबिताय आनी सोबिताय तुजे तांय तुजे तांय एकठायल्या. एकठायल्या. हे पृथ्वी वयले व्हडते रोचणे संवसारांतले व्हडते सोबिताय सोबिताय देवाच्या देवाच्या पवित्र तेंपला पवित्र पवित्र त्रित्वेचे पवित्र कृपेचे बागे बागे आमी आमी तुजी तुजी तुस्त करता. तुस्त करता. भलायकेचे भलायकेचे मोगाल माये मोगाल माये आमी आमी तुजे लागीं तुजे लागीं मागता. मागता. आमचे इगोर्जेक सांबाळ. पाप साहेबाचेर बाप साहेबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजो आशिर्वाद आनी घाल. सगल्या आनी सगल्या बऱ्या मनाच्या बऱ्या मनाच्या मनशांक मनशांक राख. राख. सगल्या तुज्या सगल्यांच्या भुरग्यांक भुरग्यांक राख आनी तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी. पवित्र माये पवित्र माये आयच्या आयच्या थोरणाट्यांक पातकाच्या खाडोकांतले आलोकांतले वाटाय आनी नीज मार्गान नीज मार्गान तांकां चलय. तांकां चलय. आमच्या आंकवार आमच्या चेड्या चेडवांनी आपलें आंकवारपण फावो तशें सांबाळूंक तांकां कुरपा दी. आमचे घराबे मोगान जिव अशें कर. खरेंच तूं आवय बापायांचो नमुनो, नमुनो, विधवांचो विधवांचो आसरो, आसरो, दुखवलेल्यांचो काळजांचो बुजवणदार, गरजेवंतांचो गोशिवंताचो थेवो आनी पिडेस्तांचो बोरवांचो. आमकां देवाची कृपा आनी मोग मेळोवन घे. आमी तुजे लागीं मागता हे तरेन आमी सदांच देवाची विस्वाशी भुरगीं कशीं चलो. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये म्हजो उगडास कर. हे बागयोन आंकवारी आनी माये तुजो हांवें सदांच उगडास करूंक म्हाका आदार दी. भोव बागयोन आंकवार मारये देवाचे माये जेजू लागीं म्हजे पासत माग. हे निर्मळ वस्तुरे जेजून म्हाका भायर घालूंक केदींच निर्मी नाकाय. मारये म्हज्या काळजान तुजो मोग करूंक आनी म्हजे जिबेन तुजी तुस्त करूंक केन्नाच हांवें थांबना जावंक निर्मी. माये जेजू खातीर तुज्या व्हडल्या मोगा पासत हांवें ताचो मोग करूंक निर्मी. मारये हांव तुजो एक कालतो चाकर जावंक निर्मी. मारये हांव सगळोच म्हाका तुज्या हातान घालता. तूं म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ. मारये म्हज्या मरणाची निमाणी घडये पर्यंत तूं म्हाका सांडू नाकाय. नोमान मरये तूं म्हजो आसरो म्हजे पासत माग. तुजेरूच हांवें सगळ्या म्हज्या काळजांतावन भरवंसो दवरला. मारये तुजेर भरवंशान पातयेवन रावता ताका तूं केदींच सांडी नाकाय. तुका जाय जाल्यार मारये तुजेर पातयेवन रावता तांकां सोडवण मेळनासतना केन्नाच उरना. नोमान तुका देवा बापाचे दुवे. नोमान तुका देवा पुताचे माये. नोमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिनी. नोमान तुका देव पवित्र त्रिंदादीच्या तेंपला. बागियोन माये अदृश्टाक सांपडलेल्यांच्या आदाराक ये. अस्कतांक आदार दी. पोरशे खातीर माग. पाद्रीं खातीर आनी देवाक भेटलेल्या आंकवारी खातीर विनंती कर. तुजें पवित्र आनी व्हड नांव वांकाणटात तांकां तुजी खेरीत मोजत फाव कर. तूं खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय. हे भोव निर्मळ आंकवारी आदावाच्या सगल्या चलयां मदें खालती तूं आमकांय तुजेच सारकी खालती आनी निर्मळ कर. पातकाचे बांदपास सोडय. कुड्ड्यांक उजवाड दी. आमकां एक निर्मळ आनी बागयोन जिवीत दी. हे बरी एका दिसाक तुज्या सांगाताक तुज्या पुताक आमच्या दोनयांक आमी भोगूंक पावूं. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. Raya Priticha, Voladik Moja. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी। आमेन। सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मोगाच्या भयणी भावानो, आयज व्हडे खुशालकायेन ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या। आमचे आंकवार मोरेचे जल्माचे तयारेक आयज तयारेचो पयलो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारिया देवाची पवित्र माय। मारिया पातका विणे जल्मली आनी देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली। मारियेन देवाक दिल्ली भास सदांच विस्वासपणान सांबाळ्ळी आनी देवाच्या पुताक जल्म दिवन ती देवाची पुताची आवय जाली। मारिया देवाची आवय आनी ती आमची आवय। आमचे पासत दीस आनी रात आपल्या पुता जेजू लागीं विनंती करीत आसता। आमी सगलीं आमचे स्वर्गीचे आवयक मान दिवंक आनी तिचे भाशेन सदांच देवाचे खोशे करूंक आमकां बोल आनी कृपा मागतना आमचे 9 दिसांची तयारी आनी परब फलादीक जावंक देवाची मजत आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानान मागुया। आनी हे मिसा भेटींत पवित्रपणी वांटो घेवंक आमची पातकां वळखून ह्या प्राचीत रितींत भाग घेवया। मोगाळा बापा, तुजो पूत सोर्ग आनी आनी संवसाराचो राजा आसुनूय खालतेपणान एका गोरवा गोठ्यांत एके खालते अस्तोरीक मारियाक जल्मलो। आमी आमच्या पयशांच्या बळान समाजान तकली वयर काडून जियेल्या। सकल आसलेल्या मनशांक आनी गरिबांक बळायेन चेपूंक तजवीज केल्या। पवित्रपण सांबाळूंक आमकां आमकां भोगोस बापा। आमी कुटुंबांत जियेतना एकामेका सवंय खालतेपणान चोलचे बदलेक एकामेकाचेर रागार जावन जियेल्या। जायते पावटी कितलींच वर्सां हांव म्हज्या घरच्या सवंय उलोवंक ना। आमकां भोगोस बापा। मारियान खालतेपणाचो गूण आपणावन आमकां आपली देख पवित्रपणान घेवशी करून जियेली। पूण आमी आमचे परी आमकां जाय तशेंच जिवंक आमी आमची जीण कोडू केल्या। बऱ्या मार्गार चलचे सुवातेर आमी वायट मारोग वापरून बळान आनी गर्वान चल्ल्या। आमकां भोगोस बापा। Somia kaklutkor, somia kaklutkor, Krista kaklutkor, Krista kaklutkor, somia kaklutkor, somia kaklutkor. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं। आमेन। प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यान नित्य आंकवार मारेचे विणोनीन हे जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासनांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय। ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक। आमेन। लगोंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान मोयसेसा कडेन उलोवन ताका म्हटलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी ताका म्हणटल्यात. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपले मुखामोलाचो पोरसोर तुजेर घालूं आनी तुका प्रसून जावं. सर्वेस्पर आपलें मुखामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर म्हजें नांव घेतली आनी हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर. Tuns mozo sumi, tuns mozo diu, vakani tuka kalsanta. Tuns mozo rosnar, tuns mozo domni, vakani tuka kalsanta. Tuns mozo vadar, tuns mochembol, vakani tuka kalsanta. Tuns mozo vasro, tuns mochesu, vakani tuka kalsanta. Tu Jesus formoso san lelia kala shiro viswas, tu mozo teuta. Tu Jesus kila mozo mona e tu chamos lotavon, tu Jesus shieta. Tuns mozo sumi, tuns mozo diu, vakani tuka kalsanta. Tuns mozo rosnar, tuns mozo donim, vakani tuka kalsanta. Tu Jesus sangat mozo vain velaranta tu sokopar, tu jason dos gito. Tu Jesus rai mozo kurpezo son dizo son taro mocha jivitanso. Tuns mozo vadar, tuns mochembol, vakani tuka kalsanta. Tuns mozo vasro, tuns mochesu, vakani tuka kalsanta. शुभोतमनाक सगळी उबी रावया. Alleluia, sorves soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. Hauvusto sorgitante punai lolo, jivo undo munta sumi, undo katato, sasnang chietolo. Alleluia, sorbes soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. Alleluia, sorbes soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी बेगी बेगी वच जाल्यार मारिया जुजे आनी कावणेंत दवरलेलो बाळक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां गोमोन आयलें. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान गळोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपले आवयच्या कुसव्यांत संभोवचे आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबणीनो, वेलांकनी सायबणीच्या पयल्या नवेनाच्या वो तिच्या परबेच्या पयल्या तयारीच्या दिसाक आमी हो विशय घेता. मारिया देवाची माता वो देवाची पवित्र आवय, Mary the mother of God. Mary the mother of God जावन आसा व्हडांतलो व्हड टायटल. आमी सगळीं सायबणीक वेगवेगळ्या भासांनी उलो करतले हांव आनी आयज जर आमी तिका वेगवेगळ्या टायटलांनी, तितलांनी, वेगवेगळ्या नांवांनी उलो करूंक पावता आनी शकता जाल्यार ह्या टायटला पासत ती देवाची आवय म्हूण हांव तिका वेगवेगळ्या भासांनी उलो करूंक शकता. जावं ती साऊद सायबीण जावं, जावं ती रेमेत सायबीण जावं, जावं ती एस्पेरांत सायबीण जावं, जावं ती कोसेसावन सायबीण जावं, हें सगळें घडटा कित्याक ती मदर ऑफ गॉड म्हूण, देवाची आवय म्हूण. आमी पुर्तुगेजीन म्हणटले माय दे दिवस, लातीन भाशेन मातेर देय हो टायटल तिका आसा. देखून प्रितीच्या बाबडीनो, मदर ऑफ गॉड आयज सजमोंक आमकां खूब सोंपें जायत कित्याक आयज आमची भावार्थाची शिकवण, भावार्थाची समजण ही सारकी उंचल्या दर्ज्यार पावल्या. पूण त्या तेंपार मारिया देवाची माता म्हूण मानून घेवंक खूब खूब कठीण जालें. बोकोन 3ऱ्या 4थ्या शेंकड्यांत आनी त्या वेळार फुटी पडली. लोक म्हणूंक लागलो सायबणीन जल्माक हाडला तो फक्त मनीस जेजू, देव जेजू उंच आसा. तो सायबणीन जल्मा हाडलेलो तो मनीस जेजू आनी देव जेजू एक न्हय, दोग जाण सेपरात सारके दोग जाण. पूण पवित्र सभा कितें शिकयता? पवित्र सभा शिकयता सायबणीन जल्मा हाडलो मनीस तसो देव जेजू मनीसूय तसो देवूय. ही पवित्र सभेची शिकवण. पूण त्या काळार मानून घेनासलेले. नेस्टुरियनिजम म्हणली ही हेरसी येयली आनी हेरसी लागत जायते बिस्म, जायते पाद्री, जायती कातोलकां कातोलीक चर्च सोडून गेली, झगडीन जावंक लागली. हांव आयज सोद कॅथलीक पाद्री न्हू, हांव नेस्टुरियन पाद्री, हांव नेस्टुरियन बिशप, हांव नेस्टुरियन कॅथलीक, कित्याक हांव जेजू देव तसो मनीस म्हूण मानून घेयना. आनी ह्या पासत मारिया देवाची आवय जावंक जायना म्हणूंक लागले. ती फक्त जावन आसली आयदण जिणें जेजूक आपल्या कुसव्यांत 9 म्हयन्यांत धरलो, जल्माक हाडलो, संपलो. ग्रेक भाशेन ओ ग्रीक भाशेन ओ ग्रेक भाशेन आमी म्हणटा Theodoros, the bearer of God. फकत तेन सांबाळ्ळो, धरलो आपल्या कुसव्यान. पूण पवित्र सभेची कोरी शिकवण म्हणटा थियोटोकोस म्हणजे आव मारिया जावन आसा आवय, माय, माता, मातेर जेजूच्या देवाची. जेजू जो देव तसोच मनीस. आनी ही पाप सायबान सारकी आपल्या सगले पदवेन, सगले मोहिमेन, सगल्या वैभवान परगटलेली शिकवण भोव म्हत्वाची शिकवण. ताका लागून आमी डॉगमा म्हणटा, व्हडांतली व्हड शिकवण ती. आनी जी कोण कातोलकां ताणें आमेन म्हूण ही शिकवण स्विकारची, कित्याक ही शिकवण दिल्या आमच्या सोडवणे पासत. आनी जेन्ना पाप सायबान परगटलें सगल्यो फुटी, सगले झगडीं, केस्तांवां, आर्गुमेंतां सगलीं बंद जालीं, कित्याक पाप सायबान आपले पदवेन परगटलें. आनी आख्खे कातोलीक पवित्र सभेन दिमी मोड म्हणलें आमेन. आमी तेंच सत मानता की जेजू जो मारयेक जल्मलो तो देव तसोच मनीस. आयचें शुभ वर्तमान पळयात, गवळी मेळोंक येतात. आनी गवळी आदी कोण येवन गेले? ते तेग विद्वान, ते तेग राय, ते तेग राजा येवन गेले. दानां घेवन येयले. कसलीं दानां? भांगर, धूम आनी गोंड्रोस, gold, myrrh and frankincense. धूमप आमी कोणाक घालता? धूम मनशाक घाताय, धूम घालता देवाक. सात जाल म्हणटकीर कोणाक धूम पेटयताय? आख्ख्या घरान तो धूम भोंवडावन हाडून आमी आल्त्राचेर दवरतात, तो आल्त्रा लागीं दवरतात. कित्याक? देवाक धूम घातला. सायबणीची मा जाल्यार सायबणीक धूम घातला. फकत धूम देवाक घालचो, दाखोवंक हो धूम आमी हाडला जेजूचें देवपण दाखोवंक. We have brought this incense to show to everyone that Jesus is God. We recognize, oh Jesus, you are God, and we humbly bow down. आमी मानून घेता जेजू तूं देव म्हूण, आनी तुजे मुखार आमी सरपडटा कित्याक तूं देव म्हूण. प्रितीच्या बाबीनो, ह्या पासत हो टायटल भोव म्हत्वाचो. मागीर सगल्या टायटलांक मिनींग आसा. हो तरी टायटल तूं मानून घेना, तुजे हेर टायटलांक वालोर ना. Other titles have no meaning, have no value. अर्थ ना आनी वालोरूय ना. प्रितीच्या बाबीन, आयज जायती जाण कातोलीक धर्म सोडटात आनी दुसऱ्या पोंगडान, जम्यान, समुदायान भितर सोदतात. तांची नीत करिना हांव, पूण ती हेंच म्हणटा, तुमी सायबणी कित्याक मान दिताय? ती देवागे माय न्हू. व्हड हेरसी, कोटी शिकोण ती व्हड हेरसी कोता. आनी आमी म्हणटा वय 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 सायबणी आमी कित्याक मान दिता, या या तेंचे बराबर या. व्हड हेरसी कोत्ता हांव, कित्याक सायबणी तरी देवाची माय म्हणय जाल्यार जेजू आमकां देवूच न्हू. क्रिस्तांव पोणो आमी नाकारलें. चिंतात एक नाकारणी कित कित करूंक पावता तें. Everything is connected. तूं देवाची माय म्हणटे ना मुडी, देवाचें देवपण जेजू देव म्हूण तूं नाकारता. प्रितीच्या बाबणीन सोंपयतना ती तेन्ना खेर तेन्ना तो विवाद जाल्लो, इश्यू जाल्लो, मुद्दो जालो, तो आयज चलो काय? आयज चलो नाका. आयज जायत्या भासांनी जेजूचें देवपण देवोवंक भोंवता हांव. आयज जायत्या भासांनी सांगूंक सोदता जेजू देव न्हू, तो आमचे भाशेन न्हू, मनीसूच. ताका लागून आमगे गितां what a friend we have in Jesus, तितल्याचेरूच आमगेलें फ्रेंडूच, जेजू फ्रेंडूच. पूण जेजू फ्रेंड जावन तो देव आयज ती परवड. That's why this is a secondary dogma. Mary the mother of God is a secondary dogma. Primary dogma, the first dogma is Jesus Christ is divine as well as human. जेजू देव तसो मनीस. ही प्रायमरी सारकी फर्स्ट डॉगमा, पयली शिकोण. मागीर ही दुसरी जानेराचे पयलेर तिची परब पाडटा हांव. ही हांव म्हणटालो आयज सगलीं जेजूचें देवपण, पूण आयज सगलीं म्हणल्यार सगले देव एक सायबा तेंकां, पूण आम कातोलकां फकत एकूच खरो देव आहा, तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. We have one true God, that is Jesus Christ. तीं कितेंय मानूं, तेंची जोटी आमकां कशी न्हू, तीं जोटी देवा दितलीं. पूण हांव कातोलीक जाल्यार मुगे जोटी जेजू क्रिस्ता दितलो, मुगे जोटी देव बापाक दितलो, मुगे जोटी देव पवित्र आत्म्याक दितलो. आनी देव पवित्र आत्मो म्हणटलो तुका क्रिस्ताची वळख मेळ्ळी, तुका क्रिस्ताची शिकवण मेळ्ळी, तुका क्रिस्ताची समजणी मेळ्ळी, जाल्यार कसो तुवें नाकारलो क्रिस्ताक तो देव न्हू म्हूण? सगले देव एक करून आमकां एकूच खरो देव आहा, एकूच खरो सोडवणदार आहा, तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. आयची परब, आयचें हें नोवेन, आयच्या नोवेनाचो विशय उलो कोत्ता मानून घे, आमकां एकूच खरो देव आहा, तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. दुसरे सुवातेर कितकोन नाकारता जेजूचें देवपण. सगळे मनीस फुडारी, जेजूय मनीस फुडारी, हेर जायते संवसारांत जायते मनीस फुडारी आहात, भारताक जायते आहात, हिंग थिंग जायते आहात. ते मनीस फुडारी आनी जेजू देव फुडाऱ्या मदें सोर करूंक जायना. ते मनीस फुडारी येयले आनी सांगलें, बाबा बरें जिवीत जियाय, हें कर तें कर तें कर, बरें जिवीत जिये. They gave some guidelines to live a good life. पूण जेजून एकल्यान येयलो आनी मनशाची सोडवण केली. एकल्यानूच मनशाच्या इतिहासांत पळयात, एकल्यानूच मनशाची सोडवण केली. आनी कोणें म्हणोंक जायना, खंयच्याय फुडाऱ्यां म्हणोंक जायना, या या म्हजे बरी हांव तुमची सोडवण करता, कोणेंय म्हणोंक जायना. फकत जेजून मनशाची सोडवण केली. आनी मनशाची सोडवण म्हणल्यार आमकां कितें? मनशाची सोडवण म्हणल्यार आमची पातकां बक्षिलीं. खंयचोय फुडारी काडात, इतिहासांत वसात, खंयचोय हिस्ट्रींत खंयचोय फुडारी, take any leader, did he say I am forgiving your sins? No, no human leader can say I have forgiven the sins of my fellow humans. No one will say, will be able to say. हें कोत जाल्यार व्हडांतली व्हड देव निंदा, हें कोत जाल्यार व्हडांतली व्हड ब्लास्फमी. आनी एका मरण आहा, हास्त आहा. फकत जेजू देवाच्या पुतान म्हणलें, हांवें तुमची सोडवण केली. आनी सोडवण कितकोन? तुमच्या सगल्यांची पातकां बक्षिल्यांत. देव तो देव म्हूण पातकां बक्षूंक पावला. देव नासलो जाल्यार पातकां केन्नाच बक्षूंक पावचो नासलो. तर आयज ह्या विशयाचें नियाळटना हें नियाळप गरजेचें. जेजू देव आम कित्याक म्हणटा? कित्याक तेणें पातकां बक्षिल्यांत म्हूण आमची सगल्यांची. तेका लागून ताका हेरां बराबर दवरूंक जायना. ते आसतले, ते महान करणी केल्याय जायत, मनशाच्या उदरगती पासत हे फुडारी जायत वावुरल्याय जायत. They might have worked for the progress of humanity, but salvation is given by God, by Jesus Christ alone, and no one else can take that place. Jesus was the Savior then, Jesus is the Savior now, Jesus will be the Savior for all time. जेजू तेन्नाय सोडवणदार, जेजू आतांय सोडवणदार, जेजू सर्व काळाक सोडवणदार, आतां सदां सदां काल आमेन सोडवणदार. तर आयज मारिया देवाची माय म्हूण मानतना हें सत मानुया, नाजाल्यार ह्या तितलाक वालोर ना. हो टायटल वालोर आहा, आमी सत मानता तेन्ना. एवेन पातक केलें आनी आमचे सगल्यांचेर शिरा पाळो. Eve sinned and brought curse on us. मारियेन देवाक जल्माळो, आमकां व्हडांतलें व्हड बेसांव दिलें. आतां तुजेर आहा, तुका शिराप जाय ओ बेसांव जाय? बेसांव जाय जाल्यार सायबणीक देवाची माय म्हूण मानून घे आनी जेजू क्रिस्त एकलोच देव म्हूण ताकाच चिकटून राव. उबी रावया. ह्या वेळार आमचें मागणें बापा मुखार दवरुया. आमच्या याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी मारिया देवाची पवित्र माता हे सोत समजून घेवंक आनी आपल्या हाता खाल आसलेल्या परजेक ते अदीक बरे भाशेन समजूंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले राजकार्य चलयतना परजे मदें एकवट आनी शांती निर्माण करूंक वावरूंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मारिया भाग्यवंत देवाची माय, ती आमचे सोर्गीची आवय आमचे पासत आपल्या पुता लागीं सदांच मागता तर आमी ह्या आमच्या आवय सोरशी विस्वासान वचूंक आनी तिका फावो तितलो मान दिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सायबीण माय आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा. तिचे मजतीन आमचे नोवेना आनी फेस्त फळादीक जावंक आनी आमचे सोर्गीचे मायेचो जल्म आमकां कुशालकायेचो आनी आशिर्वादाचो जावंक देवा बापाचो आदार आनी कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बापा आमी उच्चारलेले मागणेन तूं दयेन आयकून घेन आंकवार मरेचे विणवणेन तुजो सुबा आशिर्वाद आमचेर सगल्यांचेर घाल. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दान हातोर वेळार गीत गावयात कानीक मोगाचें. बापा कानीक मोगाचें तुका आमी भेटोवन दिता स्विकार कर तूं दयेन तें खात्या काळजान समर्पिता. बापा कानीक मोगाचें तुका आमी भेटोवन दिता स्विकार कर तूं दयेन तें खात्या काळजान समर्पिता. तुका आयज भेटयता फूल आमच्या वावराचो क्रिस्ता कुरी आमकां पोसूंक तुजे लागीं मागता. म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबात सुर्वेसपोर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मयतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकान ती निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवां खातीर वजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन तांकवार मायचो भक्तीन आमी आयज उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रथमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मितां सर काळी मनशां तांय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोनीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालोय. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणे कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्याने तोलो. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, सहायराज आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिक वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची हांगा आशीर जाल्ल्यांची दर एका तुज्या भावार्थ्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी वालंकिनी सायबिणी देवाचे माई सांगाती बागयोन जुसे तिचो पोती बागयोन धर्मदूत आनी सोर खाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगदा तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पुडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेरी संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेरी संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेरी संवसाराचे पाप कातली आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण पूण तुज्या तुज्या एकाच एकाच उतरान उतरान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. नंबर D19, जेजू तुजो उगडास पुरो, पेज 57. जेजू तुजो उगडास पुरो, काळजान भरून सोदोस करो, कसलो जायतोर सोदोस आमचो, तृप्तपणान तुका भोगचो. ये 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 काळजाक आमच्या, ये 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 काळजाक आमच्या, ये ये Jibir mongut bogut suagi Tangan gayon bobrutoni Almitadan bobolagi Ye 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 Kalsa tamsya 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 Gesù dirà Patoliacia Ovoshatsu ki bhakyacha Korea asya sotoliacha Sogatsuka bokoliacha Ye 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 Kalsa kamsha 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 Kung sisibig at kosago Onang takot gurun ganu Porto sotos Jesu doso Ogun matus zano zauzo Ye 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 Kalsa kamcha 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 Gesù sorgi आमच्या दायच्या जेजू सोतोस आमचो तुझा सासण बागा सुबोगुया जेजू मोगा आमच्या गाया ये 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 कालसा कामच्या ये ye ye Kalsa kamsha Ye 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 Kalsa kamsha Ye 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 Kalsa kamsha आमी दुसरें गायन गावयात नंबर D28 मोशा जेवणाक यात पेज 62. मोच्या जेवणा जेवणाक येयात आवड खोशी खोशी बसात मोच्या कुडी कुडी रोखता खुशी दादोस दादोसाया मोच्या जेवणा जेवणाक येयात आवड खोशी खोशी बसात मोच्या कुडी कुडी रोखता खुशी खुशी दादोसाया जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें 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 तो मोडून मोडून वाटात जिवान बोरोन बोरोन वचात तुमी सोडो उंडो जायात दुसऱ्यांक जिवान जिवान बोरात उंडो मोडून मोडून वाटात जिवान बोरोन बोरोन वचात तुमी सोडो उंडो जायात दुसऱ्यांक दुसऱ्यांक जिवान बोरात जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें. कुडी वांगडा तुमचें जीवन जीवन दिया मोच्या रोखता रोखता वांगडा मोचें जीवन जीवन दिया मोचे कुडी कुडी वांगडा तुमचें किलांव किलांव दिया मोच्या रोखता रोखता वांगडा तुमचें तुमचें दिवंक दिया जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावं दी जिवीत आमचें. जिवीत तुझें जिवीत तुझें जावंदी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जिवीत तुझें जावंदी जावंदी जिवीत आमचें. Sheblam kitli, moches kalis, kalis soru, soro bukuluk, bukuluk voca, oni doktat, doktat kitli, moron sheblam, sheblam kitli, moches kalis, kalis soru. जावंदी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावंदी जावंदी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावंदी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुझें जावंदी जावंदी जिवीत आमचें. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा बागयोन तांकवार मारीक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशीं केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मायची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावत जाल्ल्या सडवणणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेलांकनी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये वेलांकनी सायबिणी वेलांकनी सायबिणी बाळका जेजूक बाळका जेजूक हातान धरून हातान धरून तूं दर्या तोडीक तूं दर्या तोडीक उबी आसाय उबी आसाय व्हडा बावार्थान व्हडा बावार्थान हे गोजेन हे गोजेन आसतल्या आसतल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी कालतेपणी मागता. दुदाक तानेलोल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओचोऱ्यांनी आयदन भरून दूद व्हांवता तशें केलें. तशेंच हांगा एकठावलोल्या भावार्थ्यांचें जिवीत आनी मन कुशालकायेन आनी संतोसान भरून व्हांवूशें कर. ही आमची भाव भयणां कश्टावतात तेन्ना वो निराशी जातात तेन्ना तांकां तुजी गोटाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रिनी चलूंक शक्ती दिली. तशेंच हे आमचे भाव भयणांक जेन्ना तीं निराशी जातात वो कश्टांच्या भारांत चेमतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वाडोळाक सांपडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळले तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयणांक जिविताच्या वादळांतले निवार आनी दुस्मानांच्या सोपक्यांतले वाटाय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुखाची ल्हारां उप्रासतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राख. कृपेच्या सांगोरा वेलांकनी माये तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां बोर. आमच्या सांगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलांकनी सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगल्यांक कुडी आनी ओत्मीक पिडेंतली निवारूं. सायबणीचे विणोनेन बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवूं आनी सदांकाल तुमचे सवे रावूं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगाळ बाबडीनो, ह्या दिसाचो नव्यानाचे सगळे विशय हांगाचेर बरयल्ले आसात, तुमी हे पळोवचे. आनी आनी आवे मारिया थिंगा आनी सगळ्या भायर कडेन सगळे कडेन आतां मागण्या करतात आनी कुमसार आसात. तिका आमी थिंगा कोंकणी इंग्लीश सगळ्या भाशेनी कुमसारां चलतात. तुमी बरे भाशेन सगळ्यांनी कुमसार जावचें. तुमकां देव बरें करूं. शेवटाक गायन करयात. माये केदें तुजें नांव. माये केदें तुजें नांव, वाखाणता तुका सगलो गांव. आयज आमी मागूंक आयल्या, माये घाल तुजें बेसांव. वेलांकनी सायबिणी, आयज तुज्या पांयां सोडी विस्वासान आयल्या आमी. माये आयक आमची मागणी, वेलांकनी सायबिणी, आयज तुज्या पांयां सोडी विस्वासान आयल्या आमी. माये आयक आमची मागणी, रावोन तूं त्या आल्तारार.